Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. हांव गांवान आक्षीचें न्हू 1972 काज जालें म्हाजें आनी आमकां एक त्रास पडटाले उदका इतले. आमी जपानीज गार्डना ती बांय आहा थिंगसून उदक हाडटाली कवशांनी, नाजाल्यार बिल्डिंगा फोर्थ फ्लोर एमपीटी काम करता तेंचे कडेन मागोन इतले त्रास काडले उदका. आतां त्रास जाताय? आतां त्रास सर येयलेले आमकां उदकाक आमी हॅपी सारकें. आनी हांव सगळें सांगता, मिलीन सर येयलेले आमी उदका त्रास ना. ते सोल्युशन म्हणजे एक बुस्टर पंप आपलो जयकाचे प्रोजेक्ट कंप्लीट जायत येयल्या उपरांत आनी जायत येयलो जालो जाल्यार लास्ट आमी थंय त्या जयकाच्या प्रोजेक्टा प्रमाणे आमच्या सड्यार पंपींग करपाक आमी आनी 2 बुस्टर पंप प्रपोज केल्ले. दोनूय बुस्टर पंपाचे येता त्या 20 तारीख पर्यंत आमी इनॉग्रेशन करपाची तयारी आहा. आत्तां हांव त्या डिपार्टमेंटाच्या सगळ्या कडेन आनी जयकाच्या मनशा कडेन उलयला. थोडे पेंटींग आनी बुस्टर रिपेरिंगाक लागून क्रेन बसोवपाचें आहा, ते दोनूच कामां उरल्या. आनी थोडे clearance from MRT department, electric department, तेंचें इन्स्पेक्शन आसता तें तें जालें की by 15th or 20th of this month आमी ते दोनूय बुस्टर पंप चालू करपाच्या पोजिशन. तेचे करून आमी तिनूय पंप वांगडा चालू करून हांगासर इतलें उदक घेवपाची आमची कॅपेसिटी ना, स्टोरींग कॅपेसिटी. पूण हे दोनूय स्टँड बाय पंप एक आसा आनी 2 स्टँड बाय, कारण खुबदां अशें जालां की एकच पंप आसलेलो जर तो पिड्यार जालो जाल्यार ते रिपेर जायसर आमकां सड्यार त्रास जाता. म्हणून आमी 2 स्टँड बाय पंप आसा. म्हणजे ऑलटुगेदर आमचे कडेन ह्या 20 तारखेच्या इनॉग्रेशन जर सांगलेल्या टायमार जालें म्हणजे त्या डिपार्टमेंटान सांगल्या प्रमाणे तुमकां डेट दिता, 1-2 दीस वयर सकयल जाय तें जालें जाल्यार 20 तारखेच्यान हांगा आमच्या सड्या खातीर बुस्ट करपाक उदक बुस्टर पंप हे 3 आसतले आमचे कडेन.